नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत आपल्या जपानी समकक्ष सनाए ताकायची हांचे कडेन वर्सुकी शिखर सभे पातळीचेर उलोवणी करतले. काल नवी दिल्लीत जाल्ले 12वे उपसमिती बसकेंत भारत आनी मलेशिया हांचे द्विपक्षीय लश्करी सहकार्याचेर घडामोडींचो नियाळ घेतलो. भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांच्या अध्यक्षते खाला काल नवी दिल्लीत डेंग्यूचे पूर्व तयारी विशीं उच्च पांवड्यावेली बसका जाली. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी नवी दिल्लीत अस्तंत बंगालाचे उच्च आनी तंत्रीक शिक्षण मंत्री हांच्या कडेन चर्चा केली. आतां पुराय खबरो. 2047 मेरेन विकसीत भारताचें सपन साकार करपा खातीर तरणाट्यांनी समर्पण, प्रामाणीकपण आनी नैतीक मुल्यांच्या उत्कृश्टताये खातीर यत्न करचो असो उलो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मारला. अनंतपुरांतल्या आंध्र प्रदेश केंद्रीय विद्यापीठाच्या पयल्या दिक्षांत सुवाळ्यान मुखेल सोयरो म्हणून उलोवप करतना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी I am pleased to know that this university has developed a long-term vision to become a future-ready institution. Its commitment to the sustainable development goals, especially to those on quality education, reflects a sense of responsibility towards inclusive and equitable development. तरणाट्यांची ऊर्जा, प्रतिभा आनी वचनबद्धताय एक समावेशक आनी समृद्ध राष्ट्र उबारपाक निर्णायक भूमिका घेतले अशें म्हणून तांणी सांगलें. Dear students, as you celebrate your achievements today, I urge you to pause for a moment to remember the people who made your journey possible. Your success is the result of your own hard work, but it has also been shaped by the sacrifices of your parents, the guidance of your teachers, and the support of society. Therefore, you have a responsibility to give back to the society. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत आपल्या जपानी समकक्ष सनाए ताकायची हांचे कडेन वर्सुकी शिखर सभे पातळीचेर उलोवणी करतले. ह्या शिखर सभेत दोनूय वटांनी द्विपक्षीय सहकार्याचेर नियाळ घेवपाची आनी घटमूट करपाची संद मेळटली. तशेंच परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी संवसारीक प्रस्नांचेर मतांचें आदान प्रदान करपाची संद मेळटली. प्रधानमंत्री मोदी आनी प्रधानमंत्री ताकायची हांचे मदीं जाल्ले उलोवणे उपरांत कितलेशेच समजिकायेच्या कबलातीचेर स्वाक्षरी जावपाची शक्यताय आसा. जपानी प्रधानमंत्री भारताच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर काल सांजे वेळा नवी दिल्लीत पावल्यो. प्रधानमंत्री तकायचीची ही पयली अधिकृत भेट. भारत आनी जपान हांचे मदली खाशेली रणनीती आनी संवसारीक भागीदारी मुखार व्हरपा खातीर ही भेट म्हत्वाची अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. अर्थीक सुरक्षा ह्या संबंदांचो एक मुखेल खांब थारला. फ्रांसांत जाल्ल्या G7 शिखर सभेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जपानी प्रधानमंत्री कडेन संवाद साधलो. हाचे आदीं फाटल्या वर्सा नोव्हेंबरांत जोहान्सबर्गांत जाल्ले G20 शिखर सभेच्या फाटभुंयेर दोनूय फुडाऱ्यांची भेट जाल्ली. वर्सुकी शिखर परिशद ही भागीदारीचो रणनीतीचो आराखडो चालीक लावपी मुखेल माची जाल्या. जपान भारत मदीं आदान प्रदान आनी सहकार्या खातीर 2025 वर्सा वर्सुकी शिखर सभे वेळार एक कृती आराखडो सुरू केल्लो, जातूंत भारतांतल्या जपान मेरेन 50,000 कुशळ कर्मचाऱ्यां सयत 5 वर्सांत 5 लाख कर्मचाऱ्यांचो द्विपक्षीय आदान प्रदान करपाची कल्पना केल्या. वर्सुकी शिखर परिशद सोडल्यार विदेश वेव्हार मंत्री, संरक्षण मंत्री, विदेश वेव्हार सचीव हांच्या मदीं नेमान उच्च पांवड्यावेली बसका जाता. काल नवी दिल्लीत जाल्ले 12वे उपसमिती बसकेंत भारत आनी मलेशिया हांणी द्विपक्षीय लश्करी सहकार्याच्या पुराय घडामोडीचेर नियाळ घेतलो. भारत पॅसिफिकांत शांतताय, सुरक्षा आनी येरादारी स्वातंत्र्यताये खातीर दोनूय वटांनी आपली वचनबद्धताय दाखयल्या अशें संरक्षण मंत्रालयान सांगलें. लश्करी आदान प्रदान, द्विपक्षीय संबंद, प्रशिक्षण, कर्मचारी उलोवणी, क्षमता निर्माण, दर्यावेलो सहकार आनी हेर क्षेत्रांत सहकार्य सयत चालू आशिल्ल्या संरक्षण संलग्नतायेचो आस्पाव ह्या चर्चांनी केलो. उपसमिती बसका दोनूय देशां मदीं मुखेल लश्करी सल्लागार यंत्रणा म्हणून काम करता आनी संरक्षण सचिवाच्या पांवड्यार जावपी भारत मलेशिया संरक्षण सहकार बसके पयलीं जाता. भेट दिवपी शिष्टमंडळान संरक्षण सचिव राजेश कुमार सिंग हांकां भेट दिवन नवी दिल्लींतल्या संवसारीक वेपार केंद्रांतल्यान संरक्षण भौशीक क्षेत्रांत भेट दिली. बसके आदीं मलेशियाच्या शिष्टमंडळाच्या मुखेल्यांनी नवी दिल्लींतल्या राष्ट्रीय झुजाच्या स्मारकाचेर फुलांची माळ ओपून भारताच्या नायकांक आर्गां ओंपलीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. हुंवाराच्या परिस्थितीक फुडो करपा खातीर केंद्र सरकारान आसामाक पुराय आदार दिवपाची खात्री दिल्या. केंद्रीय कृषी आनी ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान आनी केंद्रीय संसदीय वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी काल सांजेवेळा गुवाहाटींत आसाम सरकारा कडेन जाल्ले हुंवाराचे नियाळ बसकेंत हें आश्वासन दिलें. केंद्रीय मंत्र्यांनी आसामांतल्या हुंवाराच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. तातूंत सगळ्यांत चड त्रास जाल्ल्या धेमाजी जिल्ल्यांतल्या हुंवाराच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो आनी प्राथमीक प्रमाणाचें मुल्यांकन केलें. अंदूच्या पयल्या व्हडल्या हुंवाराक लागून 13 जिल्ल्यांचेर परिणाम जाला आनी सुमार 72,000 लोकांचेर परिणाम जाला अशी म्हायती आसामाचे मुखेल सचीव रवी कोटा हांणी केंद्रीय मंत्र्यांक दिली. धेमाजी जिल्ल्यांत सुमार 50,000 बाधित लोक आसात अशें कळयलां. भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांच्या अध्यक्षतेखाला काल नवी दिल्लींत डेंग्यूचे पूर्वतयारी विशीं उच्च पांवड्यावेली नियाळ बसका जाली. भलायकी मंत्र्यांनी बसकेंत उलयतना राज्य आनी नगरपालिका संस्था आपली तयारी स्पश्टपणान दाखोवन खंयच्याय संभाव्य उदरगतीची सक्रीयपणान अदमास घेवपाक आनी तयारी करपाक सज्ज आसात अशें सांगलें. राज्यांनी वेंचून आयिल्ले प्रतिनिधी आनी रेसिडेंट वेलफेअर असोसिएशन हांकां जागृताय आनी प्रतिबंधात्मक यत्नांत सक्रीयपणान गुंतवपाचो उलो तांणी मारला. तांणी भलायकी मंत्र्यांक डेंग्यू परिस्थिती आनी देशभरांत तयारीच्या उपायांची म्हायती दिली. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी आयज एपी मोलर मर्सक गटांतल्या मालमत्ता रणनितीचे मुखेले अहमद हसन हांचे कडेन जाल्ले बसकेंत भारताच्या दर्यावेल्या क्षेत्राक घटमूट करपा विशीं चर्चा केली. सोशल मिडियाचेर मंत्री गोयल हांणी जहाज बांदप, जहाज दुरुस्त करप, जहाज पुनर्चक्रण ह्या मळार गुंतवणूक करून देशाच्या दर्यावेल्या क्षेत्राक बळगें मेळूं येता अशें सांगलें. तशेंच खोलायेन उद्देगीक सहकार्या वरवीं संवसारीक दर्यावेल्या आनी रसद केंद्र म्हणून भारताची स्पर्धात्मकता वाडोवप विशीं विचारांचो आदान प्रदान केला अशें तांणी मुखार सांगलें. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी नवी दिल्लींत अस्तंत बंगालाचे उच्च आनी तंत्रीक शिक्षण मंत्री जगन्नाथ चट्टोपाध्याय आनी अस्तंत बंगालाचे शाळा शिक्षण मंत्री दीपक बर्मन हांचे कडेन सविस्तार चर्चा केली. केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान राज्यांत चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या येवजण्यांची अंमलबजावणी, विस्तार आनी निधी वांटप हांचेर चर्चा जाली अशें शिक्षण मंत्रालयान सांगलें. ह्या येवजण्यांनी शिक्षण कार्यावळ, प्रधानमंत्री उच्च शिक्षण अभियान आनी प्रधानमंत्री पोषण शक्ती निर्माण हांचो आस्पाव जाता. कार्मीक भौशीक कागाळी आनी पेन्शन वितरण मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी काल प्राध्यापक विविधताय, संस्थांनी सहकार्य, परस्पर संवादात्मक शिकप आनी सामुग्री अद्यायावत करून शिकोवपाच्या अभ्यासक्रमांत सतत सुदारणा करपाचो उलो मारला. नवी दिल्लींतल्यान इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ पब्लीक ॲडमिनिस्ट्रेशनांत भौशीक प्रशासनांतल्या 52व्या प्रगत वेवसायीक कार्यावळीचें उक्तावण तांणी केलें. 19व्या शेंकड्यांतल्या शासनाक लागून तंत्रगिन्यान, नवनिर्माण आनी नागरिकांच्या सहभागान चलपी युगांत सतत शिकपाक आनी आत्मविस्वासान फुडाकार घेवपाक सक्षम अशे नवे पिळगेचे प्रशासक जाय अशें तांणी स्पश्ट केलें. विकसीत भारत 2047 खातीर तांणी क्षमता निर्माण करपाचें काम सोंपयल्ल्या संस्थांनी नेटान बदल हाडपाक जाय अशें सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत दिल्ली, हरियाणा, चंदीगड, पंजाब, अरब, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश आनी राजस्थानांत पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें सांगलां. तशेंच फुडल्या 2 दिसांत कर्नाटक, गुजरात, कोंकण, गोंय आनी मध्य महाराष्ट्रांत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. फिफा विश्वकरण सर्तींत बेल्जियमान सेनेगलाचेर 3-8-2 अशी मात करून 16व्या फेरयेंत पावल घालें. आतां बेल्जियम 16व्या फेरयेंत अमेरिका आनी बोस्निया आनी हर्झगोव्हिना हांच्या मदल्या मॅचींत जैतिवंत जातलो. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींत आपल्या जपानी समकक्ष सनाय ताकायची हांचे कडेन वर्सुकी शिखर सभे पातळीचेर उलोवणी करतले. काल नवी दिल्लींत जाल्ले 12वे उपसमिती बसकेंत भारत आनी मलेशिया हांणी द्विपक्षीय लश्करी सहकार्याच्या घडामोडींचेर नियाळ घेतलो. भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांच्या अध्यक्षतेखाला काल नवी दिल्लींत डेंग्यूचे पूर्वतयारी विशीं उच्च पांवड्यावेली बसका जाली. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी नवी दिल्लींत अस्तंत बंगालाचे उच्च आनी तंत्रीक शिक्षण मंत्र्यां कडेन चर्चा केली.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.